जेजूच्या एकवटान तूं आसा केदीं कसो तुका या म्हाका आमकां एक सुरपण म्हणलें बघूंक नजो एक सूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका भोगाना हय एक सूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना देखून सोम्याचे एकवटांत आसा देखून एक सुरो राव म्हणचें न्ही हांवें पूणच असली परिस्थिती आयल्यार एक सुरो न्ही तूं खंयचे एकवटांत आसतात तांकां हांवें सांगलां सेरेमाने कुडे येना आगतदे आरामाने आगुत्तदे कित्याक त्या रावळेरांत कोण आसा राय असो राय त्या सेरेमानेंत त्या बंदी काणांत ह्या त्या बंद्याडेंत तुवें सांगता कोण आसा राय असो राय आसा ते सेरेमाने आसलें कितें जाता आरामाने जाता देखून आज हो भावार्थ एकच स्वामी देखून एकच भावार्थ एकच बरोसो मुखार वास एकच देव जेजू थंय तुका एकवट जोडल्यार तो एका खऱ्या निजा देवाची वळख तुका करून दिता हाज्या पयल्यान सत्य तुमकां देवाचें उतर खाण दिलां खऱ्या निजा देवाची खरी वळख खऱ्या बापाची खरी वळख सर्गीच्या बापाची वळख कोण करून दिता जेजू एकलोच करून दिता लुका समाजाला 10:22 लूक चॅप्टर 10:22 सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला पूत कोण बापाशिवाय कोणूच नेना बाप कोण म्हणून पुताशिवाय आनी कोणाक पूत कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय कोणूच नेना एकच स्वामी आसा जाल्यार तो एकलोच स्वामी तुका खऱ्या निजा देवाची खरी वळख दिता बापा सशिवेची वाट कोण जॉन 14:6 जोन्स म्हणजे 14 आनी 14 जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सशी वसोंक जाय बापा सशी वसत जाल्यार कोण तुका जाय जेजू वेने कोणूच बापा सशी वसोंक जाय सादत ना म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी दवडलो जावन ते बापा सशी वसोंक जायना देखून सोमी तुका खरो सोमी तुवें स्विकार केलाय तर तो सोमी कितें करता तुका एका खऱ्या निजा देवाची वळख दिता देखून तूं म्हाका जेजू मारिफात खऱ्या निजा देवाची वळख जाली आनी ही वळख कोणी म्हजे तान काणून व्हरूंक शकचो ना कोणाची कितली तत्वां आसूं नी कितली कोणाची आड शिकोण आसूं नी कोणाची कितली कितें म्हणटात तर्कां आनी वितर्कां आसूं दी ह्या वादविवाद आसूं दी कितें एकच स्वामी देखून एकच देव तो एकलोच समेस्त ताचो बाप त्या धाड जाता तुजो बाप म्हजो बाप आमचो बाप